ए हिंग यो. हांव आहा गोंया पिता फालोडा आनी हांव तुमकां सांगपा सोदिता that we are hiring. तूं जरी तर काम सोदिता जाल्यार this is the right place for you. If you are passionate about recording videos and editing, do contact us. No experience needed, just DM us for further details. प्लेनार वचपा लोकांची लायन ओडली आसली, but travelling with a baby, one advantage is की तुका पयली प्रेफरन्स मेळटा. Starting of the row seat घेता सुद्दां बरें, कित्याक तुका लेग रूम जायतो मेळटा. भुरग्यागेलो सीट बेल्ट मावी बारा अटॅच कोताय. आमी इंडिगोचे बेसिनेट ऑर्डर केल्ले. आम थोडेशे एक्स्ट्रा पयस भरपा पडले, but it is very helpful. 8-9 वरां बेबी आतींगेन प्लेनाचेर ट्रॅव्हल करपा is not easy, even though आमी एक पॅसेंजर चोयला जी हे भाशेन ट्रॅव्हल कोताली आमगे प्लेनाचे. बेबीगे पेम्पर चेंज करता जाल्यार प्लेनाचे फॅसिलिटी अवेलेबल आहा. बेसिनेट धाकलें आहलें, पूण बेबी बरी न्हीद पडली आनी न्हीद पोटा पोटा आम पावली बॉम्बे. We reach Mumbai, India. I just left our bags over here. Marian तेगे फर्स्ट सर्टिफिकेट मेळ्ळा for the first flight. Pilot आनी प्लेना क्रुवा बारा फोटो काण जाल म्हणटकीर बसून तांकां एक बरो धाकलो सरप्रायज दिलो. त्या दिसांनी इंडिगोचे फ्लायट कॅन्सल जाताल्यो आनी सगळे तांकां गाळी मारताले, बट आमी तांकां एक thank you letter आनी थोड्योश्यो चॉकलेट दिल्यो आनी मेसेज बरयली. ती मेसेज वाचून ती भरपूर हॅपी जाली आनी it was time to catch a second flight. बग्गी रायडाचे बग्गी मेळ्ळा आमकां. बस, बग्गी रायड.